बहुनो नि बड़ी नो तुमक सुमेस्तांक सान लोरेसचा फेस्तचे सुभाषे हाँ पाटेदा जैते संघ संस्थे तचा नावा कालासात जैतेंचे नाव लोरेस मुनासा जैते आमी सान लोरेसचे भुक्तिक जाऊन असात सो या संदर्भार तुमचो सुमेस्तांचो उडास काढून तुमका फेस्तचे सुभाषे पाटेता सान लोरेसचा विनते काल देवाची विंसणार आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. भोवन आनी बडिनो आयचें देवाचें उतर आमी कशें हेरांतय दयाळ जायचें म्हणून आमकां शिकोवन दिवंक लागलें आनी आजच्या पंगडांत फादर जोसीन आयच्या नियाळांत सांगलेले प्रमाणे कोणा लागीं जायतें आसा ताचे मुखांतर न्ही कोणा लागीं उणें आसा ताचे मुखांतर. आनी ह्या दिशेन फाटल्या दिसांनी हांव तुमचे लागीं एक विनंती करनासलो आमी छापुंकवेच्या बायबल डायरे विशयन 2023 म्हणजे येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी छापुंक तयाराय करते आसा. आनी फाटल्या 100 वर्सांनी आमी ही बायबल डायरी छापून परगट करते आसा आनी हर एका वर्सा आमी ह्या बायबल डायरेक पेड स्पॉन्सर घेता म्हणजे तुमच्या जल्म दिसाच्या संदर्भी काजाराच्या उत्सव संदर्भी वा कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काढून ती पेज तुम्ही स्पॉन्सर करी येता. तुमचें नांव आनी तुमचें तेसांव आमी त्या दिसा ह्या नियाळ्या वेळार एनाउंस करता मात न्ही त्या दिसाच्या बायबल डायरेच्या पानार आमी तें छापता म्हणटना ती डायरी तुमचीच म्हणले बरी. जे कोण बायबल डायरी वापरतात ती तुमचे पसोत त्या दिसा खंडीत जाऊन मागता. आणि हर एका नावा फाटल्यान आम्ही 1000 रुपये कलेक्ट करता आणि हे पैसे तुमकां कळीत असते प्रमाणे दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आम्ही वापरता. या वर्सा आम्ही सुमार 10 लाख रुपये असल्या भुरग्यांक शिकप दिवचे खातीर वापरल्या आणि हे साध्य झाला तुमच्या बऱ्या मनावर. आदल्या वर्सा तुम्ही तुमचे बरं मन दाखयले वर तशीच या वर्साय ह्या दिसांनी तुम्ही आमकां आधार दिवचे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. पळया एक एकल्यान व्हड व्हड आय वस दिवचे म्हण ना तुमचे कुटुंबाचे वॉट्सअप ग्रुप आसात तुमचे फ्रेंड्स आसात आनी असले लागीं हो विशय वांटून घेतलो जाल्यार एक एकल्यान एक एक 1000 रुपये दिलो जाल्यार खंडीत जावन व्हड ऐवज आमकां व्हड करूंक जाता आनी त्या मुखांतर एका बऱ्या कामाक आदार दिवंक जाता. म्हाका एकली स्त्री म्हणाली फादर हांव 25 नावां कलेक्ट करून दिता म्हजे कडेन नात तितले पयशे पूण हांव कितें करता म्हळ्यार म्हज्या कुटुंबांत कुटुंबाचो वॉट्सअप ग्रूप आसा थंयसर हांव हो विशयी सांगता तुमचे पोस्टर एपील हांव थंयसर पोस्ट करता आनी ओट्टू करून तुमकां सांगाता धाडता म्हूण. पळय हाका म्हणटात आमी ल्हान ल्हान वाटेंनी सांगाता येवचें आनी एका बऱ्या मिसांवाक आदार दिवचो. ते देखून तुमचे लागीं तुमच्या कुटुंबाचे वॉट्सअप ग्रूप आसात तुमच्या फ्रेंड्साचे वॉट्सअप ग्रूप आसात तुमच्या क्लासमेटाचे वॉट्सअप ग्रूप आसात तशें जायत्या ग्रुपांनी तुमी मेंबर जावन आसात थंयसर हे एपील पोस्ट करा आनी तुमी एक उतर थंयसर सांगा आनी अशें आमी सांगाता हाताक हात मेळोवया आनी ह्या दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या फुडारांत येवशी आमी कांय तरी बरें करून प्रयत्न करया. ते देखून तुमी खंयच्या दिसाचे पेज स्पॉन्सर करतात आनी त्या दिसा कसलो संभ्रम आसा आनी थंयसर कोणाची नांवां छापूंक आसात तुमी म्हाका वॉट्सअपार कळोवयात आनी तुमी कितली नांवां स्पॉन्सर करतात त्या नांवां काल आमी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता कोंकणी जाल्यार कोंकणी इंग्लीश जाल्यार इंग्लीश कन्नड जाय जाल्यार कन्नडा रजिस्टर पोस्टा मुखांतर तुमची तुमच्या घरा येता. 5 नांवां स्पॉन्सर करतात जाल्यार 5 डायरी 3 नांवां स्पॉन्सर करतात जाल्यार 3 डायरी अशें आमी आतां तितले डायरी काडून कालें करचें फादर म्हूण तुमी विचारूंक पडो
तुम्ही यूज करीत तुमच्या शेजारच्यांक दिवयेत वा तुम्ही कोणाक गिफ्ट जावन दिवयेत तुमच्या इष्टमंत्र्यांक दिवयेत आनी खंडीत जावन हातूंत कांयच नश्ट जावंचो ना. येवच्या वर्साच्या जानेवारीच्या 1 तारखे जावन डिसेंबराच्या 30 आनी 1 तारखे म्हणसर थंयसर वाचपां आसात, नियाळां आसात, किर्तन आसा, त्या त्या दिसाच्या संताची जिणी आसा आनी मागणी आसात, नोवेनां आसात, सक्कड आसा. त्या देखून तुमचें बरें मन ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखे पयलें आमकां कळयचें म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.